searching so far and wide, hoping for the day I'll find someone to call mine. I've been waiting forever just to find you. I've been waiting forever just to find you. You only feel it once in a lifetime. Feel it once in a lifetime. Don't pass it up when you see it coming. Feel the rush where the wind is running. Feel it once in a lifetime. Feel it. Move slow, so keep on holding on, don't let go. Everything is right, heart and soul. Now we're home, right at home. I've been waiting forever just to find you. I've been waiting forever just to find you. You only feel it once in a lifetime. Feel it once in a lifetime. Don't pass it up when you see it coming. You feel the rush where the wind is running. Feel it once in a lifetime. मोगाच्यानो या कुटुंबांतलो तरणाटो आमचो रुपाट आज लग्न जिणेचे मेटाक पयले मेट तेंकता आसतना ताच्या जिवितांत कितें जाय देव तें भरती करून दी. सोडदोडीचें कुटुंबा जिवीत तशेंच मोगाचें जिवीत जावं दी तशें म्हणून आज हांगासर आमी ह्या आल्तारी मुखार सांगता मेळ्ळे हांव सर कुटुंबादारां आमी ताचे खातीर मागया. आतां आमची वड्याची गुरकारणां मागणी शिकयता. अगेन पुरुषाचे गुरुवे परम आमच्या देवा आमच्या आसमानातले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समेच्या आवडव्यान मरिये बरी कबरंडी नमान मरिये कृपेन बरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही त्यातून सदैवन सदैव पौळच्या कुशीचे आपल्या समेची साखर नमान मरिये कृपेन बरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही त्यातून सदैवन सदैव पौळच्या कुशीचे आणि देवाचं पोत म्हणून झालं नमान मरिये कृपेन बरले समी तुझे संगत आश्रय आम्ही त्यातून सदैवन सदैव पौळच्या कुशीचे भगवंती देवाचे माया मम स्वामीनाथी मागे आहे आम्ही ऐश्वर्य तुझ्या प्राणे तुझ्या पांढरे आम्ही जडजल्या आमच्या कष्टाने सुरावरी गुणाच्या नागा विभवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्थानी वर म्हणून आम्ही मागता आमच्या श्री सामच्या आसम्या मरे बात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या पुढल्या मध्ये रटण्या केले मका दिलाय तुझे तबे मुझे मौत सोडाय बाबा राग संभाळ सदाय आमेन. एक आमच्या बापा एक नमान मरे एक आनंद बापा गच्चाल महोत्सव भेटावे आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज हम काय येऊन तुझी खुशी सर्गात जाता तसे संसार अनुभव
आणि आम्ही आमच्या चुकलेल्या गोष्टीचा जसं आम्ही बदकामतोस आणि आमच्या दांडीन पुढं दिलं का मूळ वाईटातले आमका निवार Naman Maria Gurpen Barile Sumit Jay Sangata Asramita Dun Sadevan Sadei Paul Jakusi changes Mahima Babagani Butani Pavitra Sasna Sovishodi Tanka Yesunyani Raza Prakash Sanjay Pangai Samadana Dev Dame एकम जपा एक नमान मरे एक अनुपा रुपाटाच्या आईच्या कार्य बरे आपण जाऊनच्या खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजम काय येऊ तुझी खुशी सरकार जाता तसे संसारान नमान मरी एक पेन बरे समित तुझे संगत आश्रमित तुझ देवन से देव पॉल जो खुशी चेंजेस महिमा बापा का निकुतानी पवित्र आत्मा मोरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी बोलो माता माये आम्ही तुझी मुलगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशी येता विना अनवारान सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता विना अनवारान सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता मगाड पुत्रा सोबी आकाशाची माती आमकां You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I have called you by name.
सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली शिकतल्यां एका बुकार मेस्त्री मारतना आमी रडताल्या दोगांय तुका पुजताल्या एका लेसान पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सदां विसार काल जाल्या खूब सार तुझो केस मुझ्या तोंडा खेळता हा परिया तू लागिये मोगा तू लागिये तुझो श्वास मुझे नाका लगता परिया
गालवाना तांचो भुईच्या आंगार खेळतात किडा लागी ये तू लागी ये मोगा तू लागी ये तुझे हात मुझ्या पाठीर खेळता पर्या तरी सांगत आम्ही खूप मात्र मी एक पावट जाऊन तुझ्या लागी आयल्या सौम्या याच्या दिसा ताका आशीर्वाद बरी तुझ्या भलायके तुझ्या विशेष आशीर्वाद कर तुझ्या रक्तान त्याची तकलीफान पांय तळादून ताका तुझी भलायकी दी म्हणून मागता तसं हरी एक कार्य एके दिसाचे हरी एक तुझ्या हातान समर्पिता तसं फादर सगळे तुसलेची हरी एक समर्पिता तुझं सोर तुझ्या खुशाप्रमाणे जाऊन सुम्या तुझ्या योजना आमच्या योजने सुम्या मरिये या भुरग्यां तुझ्या नव्या कुटुंबांतल्यान तूं त्या कुटुंबाची आवय जाय रक्षण जाय ताची संबळदार दी जिवीताची हरी एक घडी तूं ताका राख ताका सांबाळ आनी ताची मजत धाडून मागता पळयतात म्या तुजी सवडी ताची वेपार तुजी जनवेन बोर तुजी सिगून ताच्या कुटुंबाची तूं सदांच ताच्या सांगाता रावन मागता सर भक्तांना बोलून ताच्या पासून तूं विनंती करा तशेंच ह्या घडये मागता आमच्या कुटुंबांत जर आमच्या अंत जेव्हा तुझ्या सूर मनगड्यांपासून त्यांच्या पासून शीतरण मागता आमच्या बापा तूं सगळींच्या हाती नांव पयलीं जावं ती राजन केवं ती कशी सगळ्या कशी संवसारांत नमामरे पण पेण बरोवले सुमी तुझ्या सांगता श्रेय मिता तूं सगळें स्टेम पॉल्यूस चेंजी आनंद कनी पुता कनी पवित्र मरिये कृष्ण तू आमची माय सगी बोलो माता माये आम्ही तुझी मोगी तू आमची माय तू आमका जाय तुझे सशीन वेता विज्ञान वारण सुखा तुका माय तुझो आदर मागता विज्ञान वारण सुखा तुका माय तुझो आदर मागता मरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगी उलो माता माये आम्ही तुझी मुलगी ओ गॉड पुत्र सोवे कामरी आशीर्वाद सत्य प्रवेश या रब तुमके देवा आमच्या दुश्मनातून बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, all that today
सूर्याची किरणा बांधतेली तरुणा तू येताना आज मुझ्या लग्नान होकलेच्या नेसणार मोजन जाताना सूर्याची किरणा बांधतेली तरुणा तू येताना आज मुझ्या लग्नात होकलेच्या नेसणार मोजन जाताना वर सांतावून मुझ्या कल्पनाच्या आंजा रूपणे तुझे मुझ्या काळजांत कोणसो नाचले लाखांत एकले तू मुझे होकले म्हाकास दिवच्या तुका देवान रसले लाखांत एकले तू मुझे होकले म्हाकास दिवच्या तुका देवान रसले गरदार मुझे सोबोय येण्यान तुझ्या संतोष म्हाका लाबोय जिणयेन मुझ्या गरदार मुझे सोबोय येण्यान तुझ्या संतोष म्हाका लाबोय जिणयेन मुझ्या म्हाका आदार जा गोरसो उजवाड जा दोगांय मेळया सुफोळ करिया जिवीत मुकले आज या बागी दिसा रूपट आणि लेस्लेटा तांचो वखतो दीस ताच्या जिविताचो तो संभ्रम म्हणटू ह्या इगर्जेक हांगा पावल्या आज दोन कुटुंबां ह्या इगर्जेता भायर वयताना एक जातात कित्याक ह्या तांणी घेवच्या बेसांत जावच्या अजा दोगां जाणां येतात ती एक जातात तशें तांच्या सगळ्या कुटुंबां पयस सभाक संतोशाची गजाल कित्याक कुटाम रचून नवें जोडें हें फुडें सरता आयच्या दिसाक ह्या पयस सभेच्या नांवान ह्या हांगाच्या विगाराच्या नांवान तुमकां समेस्तांक ह्या दिसाच्या बलिदानांत तशेंच ह्या साक्रामेंतांत वांटेली जावन तुमकां स्वागत करता बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकमोग तुमचे सभे आसो मोगाचेनो आज आम्ही क्रिस्त येण्याच्या कालाच्या चवथ्या आणि निमाण्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमता आईची देवस्तुती देवाची खुशी आणि योजन आम्ही विधेयपणान स्वीकार केल्ले वरवीं जिजू आमचे थंय जल्माता म्हणलो संदेश दिता तर देवाची खुशी जाणा जावन कालतेपणी विधेय जावन जिजूक स्वीकार करूंक घर जासची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. लग्नांत एक विघ्न म्हणून सांगतात पण सांत पावलो आपल्या पत्रांत ते कडेन सांगता देव आमच्या जिवितांत विघ्न येवंक सोडता मात्र न्ही पूण ताचे तातून
बाच्याव जावची एक वाटी सोमी आमकां दाखोवन दिता म्हणून. आनी तशें जालें बागेवंत कुटुंबांत झुजांनी मरी तांचें करार जाल्लें, पूण तें एक विघ्न आयिल्लें सांजे बापाक. आनी मरी मागीर ताणें गुटान सुटचें म्हणटाना त्या जाल्यार पवित्र देवदूत येवन सांगता तुवें सोडचें सारकें न्ही. कित्याक म्हळ्यार मरयत जिवितान जाल्लें तें मनशातावन न्ही, देवाच्या सक्तीन पवित्र आत्म्यान जाल्लें. देखून तिका तुजी पतीन म्हूण घेवंक जाय म्हूण सांगता. आनी सांजे मरयेक आपली पतीन म्हूण घेता. तशें मोगाचें आमच्या जिवितांत सबारपटी अशें विघ्न येतात. लग्नांत एक विघ्न म्हणलें बरें, पूण साबार जाणांक ते मागण्याची रूच आसना. पवित्र म्हणजे ससाय ते मागनात, लॉयरा कडेन येतात, कोर्टाक येतात, डायवोर्स म्हणटात. पूण देवा कडेन मागले नंतर त्या विघ्नांतल्यान बाच्या जावची वाट सोमी दाखोवन दितो आसलो. देखून बागेवंत कुटुंब एका आदर्श जावन आसा. आनी आज लग्नांत एक जावच्या रूपट आनी लेस्लिटा तुमच्या जिवितान आज तुमी एकामेका उतार दिवंक येतात. एक कुटुंब बांदून हाडूंक तुमी एक मौन केलां आनी देवाचे आशिर्वाद मागून आयल्यात. देखून कितेंय जावं दी, सुखा दुखांत, संतोशांत, सुखा दुखांत, भलायकेंत आनी पिडेंत सांगाता रावंक तुमचे सक्तीन जायना, पूण देव तुमकां सकत दिता, बोळ दिता. त्या देखून मागण्याच्या आदारान देवाची कुमक सदां खंडीत तुमचें कुटुंब, तुमचें काजरी जिवीत एक यशस्वी जातलें, एक सुखाबरी जातलें जावन दी म्हणून आशेता आनी मागता. आमी सगळ्या बलिदाना पावतेवरी वांटो घेवचे खातीर आमची सरपातकां आमी वळखून घेवया. देवालक्ष्मी भक्तांनी प्रार्थीत मागी. जेजू तुजो पोतू मनीस जालो म्हूण आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. तशेंच लग्ना संस्कारांत आज एक जावंक आसच्या रुपाट आनी लेस्लिटा ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या सर कृपेदाण्यानी बर म्हूण मागता. आमच्या सिमे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणा जे तरा जर चलिता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान आज कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक कुणा माग, ती पाताळांतल्या गुंड्यांतली वा उंच सर्गा वयली जावं. पूण आज हांवें जाप दिली, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इसायान म्हळें, दाविदाच्या घराण्याचें न्हू, चीत दिवन आयका. तुमी मनशाक सतायली ते तुमकां पावले ना, म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतोवंक सोदतात. देखून सर्वेस्परस तुमकां एक कुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. देवाचे उतरें. सर्वेस्पो राजा देव महिमेसो. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितो आनी तांतली सगळी ग्रेस काय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचे. ताणें स्प्रितो दर्या वयर स्थापीत केले.
आनी उदकाराशीचेर ती खातीर कर दवरल्या भितर सदा सर्वेस्पोर राजा देव महिमेचो सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळ ताच्या पवितळार पांय दवरूं कोण तो जो नितळा तांचो आनी निर्मळांतच करनासो केंच्याय बोंब्यार आपले काळीज उबारिना तसल्याक फावो भितर सदा सर्वेस्पोर राजा देव महिमेचो भाव भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक सामचे पासो देवाक मन मारले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो पतीनो क्रिस्तान पळय सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनीचो मोग करा पळय सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कतवीण जावच्या आनी महिमेन परजडली एक काणीक आपणाक जावच्या क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केले आनी पवित्र केले आनी ताणें आपणाक कसो तिका ओपून दिलो हेच परे पत्नीनो जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय आपणे पत्नीचो मोग करता तो आपणा सस मोग करता कोणी मनीस केदीस आपले कुडीचो द्वेश करिना बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता पळय सभेकी क्रिस्तांव उजीर क्रिस्त हेंच परी चलयता आमी ताचे कुडीचे सांदे पळयत पुस्तकान म्हणलेलें आसा दादलो आपल्या आवय बापाय सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवडटलो तीन दोगांय एक कूड जातले हें एक व्हड गुटाचें सत क्रिस्ताक आनी पळय सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां देवाचें उतार हें सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसो माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्या क्रिस्ताचें जनन एपरी जालें ताचे माथे मुरयेक सुसे लागीं कारार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्रत्म्या उर्वी गर्भेस जाली ते सोबती सुसे नितीवन मनीस तरी मुरयेक आपाकेक काडूंक ताका कुशिनांतली देखून ताणें तिका भुक्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो सुसे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे तें गर्भसंभव पवित्रत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिपाक सर्वेस्परान म्हणलें तें एक ओंकार चली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ जुजे न्हिदेंतलो उठता सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायले प्रमाणे केलें मुरयेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हणून नांव दिलें देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या रोपट आनी लेस्लेटा आयचो सर्मांव तुमकां लग्नाच्या पवित्र
सक्रामेंतान सांगता वचों फुडें सरलेल्या तुमकां उल्हास. लग्न संस्कार पवित्र सभेन घडलेलो जावन आसा आनी जेजूनच तो आशिर्वादीत केल्लो. दोन विविंगड पिरगजेतावन दोन विविंगड कुटुंबांतावन तुमी एक जावच्या काळजान मनान आत्म्यान कुडीन एक जावच्याक आज व्हडा संतोशान आनी उल्हासान हांगासर आयल्यात. एक घडीत अशें आसा नवेंच काजरी सोडें काजर जावन एक हप्तो जालो मात्र काजराची ती मोगाची रुजवात जावन न्हवऱ्यान एक सोबीत नवेंच मोलादीक कार घेतिल्लें आनी एका सप्त्यान ताची व्हंकल तें कार संतोशान घेवन भायर वेता आनी अवचीत एक अवघडाक ती पडटा. आतां मस्त भियेता ती खंत काडटा म्हजो घोव कितें म्हणत भियेता ती तेचे मोलादीक एक दिर्वेन जावन आसा हें कार ती भियेता कालबुल जाता आनी तक्षण थंय येता एक ट्राफीक पुलीस लायसन्स विचारता. ती सोदून आसतना ते चीट तिका सांपडटा आनी तातूंत त्या न्हवऱ्यान बरयली मोगाची उतरां ते झळकता. म्हज्या मोगा जर तर कितेंय अवघड तुका घडत जाल्यार तक्षण कारांतान धांवन एका सुरक्षीत जाग्याक वच. ह्या काराच्याकी संवसाराच्या सर वस्तूंच्याकी चड हांव तुजो मोग करता. हें वाचून तिका समाधान भोगता संतोश भोगता आनी तक्षण तिची खंत मायक जाता. संतोशान तें कारांतान देंवता. वय मोगाचें न्हू आनी मुख्य जावन लेस्लिटा आनी रुपर्ट तुमच्याय काजारी जिवितांत अवघडां घडोवंक पुरो कार अवघड न्ही बगार ललान मानस्ताप वाद विवाद झगडें विविध कारणाक सामाण जावन घडोवंक पुरो. पूण आखरेक तुवें सांगूंक आसा एकामेका मोगा उडास दवर. हे सर झगड्याच्या की सर मनस्तापाच्या की वस्तूंच्या की तूं म्हाका चड मोगाचें जावन आसाय हें हांवें सांगूंक आसा आनी हांव भोगूंक आसा म्हज्या पार्टनर तावन. त्या देखून मोग तुवें जिवो दवरूंक जाय. आनी आज इगज मता तुका दोन विशय प्रमुख जावन शिकयता. पयलें जावन आसा तें काजार लग्न तें केवल सिवील कॉन्ट्रॅक्ट न्ही बगार तें कवनंट जावन आसा. केवल एक ओपंद सौदा न्ही बगार तो एक करार या तो एक सल्लो जावन आसा. काल व्यत्यास कॉन्ट्रॅक्ट आनी कवनंटाक. कॉन्ट्रॅक्ट हांव आनी एक व्यक्ती करता. जर एक व्यक्ती ते कॉन्ट्रॅक्ट पाळिना तो तें कॉन्ट्रॅक्ट मोडून वेता. दोगी आमी दुसरी वाट धरून वेता आनी हांगा म्हजो वैयक्तीक लाभ हांव पळयता. ह्या कॉन्ट्रॅक्टान म्हाका कितें फायदो आसा पूण कवनंट सल्लो करार हाका विरोध जावन आसा. जर एक व्यक्ती पडटा तें जू वोवंक तांकां ना हें निराकरण करता सोडून वेता या कितेंय घडीत घडटा तर हांव धांवून वचना सोडून वचना ताका बगार हांव तें जू दोगांयचें जू हांव वोवयतां. म्हज्या कांदार घेता हांव तो कुरेस दोगांयचो एकलोच वोवयता या एकलीच वोवयता आनी मुखार वयता म्हजें कुटाम बांदून हाडटा सोडून धांवना. हांगा आमकां संबंध मुख्य वैयक्तीक लाभ मुख्य न्ही. त्या देखून इगज मतां आमकां शिकयता काजर तो पवित्र सक्रामेंत जावन आसा. ओली मॅट्रिमनी पवित्र देवानूच पवित्र केल्लो जेजूनच पवित्र केल्लो. त्या देखून की जें कितें देवान पवित्र केलां जेजून आशिर्वादीत केलां तें केदींच खंयच्या कारणाक जावन मोडूंक तें पावोनय आमी. मोरा पर्यंत हांव सांगता वचूंक आसा. त्या देखून एक कवनंट देवान मनशा मदें कवनंट सल्लो केलो एक करार केलो एक सल्लो केलो. आमी पत्कान पडल्यार आमी विरोध केल्यार देव ताच्या कवनंट सल्ल्यांत पाटी सरेन आमकां राखून व्हरता
आनी तेंच नियम ह्या काजारान ती आमी पाळूंक आसा. जर एक व्यक्ती तें सोडून गेल्यार हांव फाटीं सरना, मोरा पर्यंत हांव मुखार वता, म्हजें काजारीची वेत हांव मुखारसून व्हरतां, हांव सपरेट जावचो ना या जावचें ना. हें पयलें नियम तुमकां इगर्ज शिकयता. आनी दुसरें जावन आसा लग्नाची वेत, तें परमनंट, शाश्वत. आज हांव काजार जाता, फाल्यां हांव मनस्ताप जाता, डिवोर्स दिता म्हळ्यार ताका खंयचोच अवकाश ना तुमकां. तें शाश्वत, तें परमनंट, तें तात्कालीक न्ही. हें तुमी खंडीत जावन मनान दरीचे. प्रत्येक जावन कश्ट येतना विघ्न येतना हांव मुखार झगड पडटा, पूण एक शब्द केदीस उसारी नाकात, हांव तुका डिवोर्स दिता म्हणून, या तुजे तन अलग रावता म्हणून. ते खंडीत ताका अवकाश ना. ते देखून शाश्वत. कित्याक म्हळ्यार आज तुमी देवा मुखार एकामेका भास दितात. कितें दी सुखान तशें दुखान देव मोरा पर्यंत विश्वासी रावतले हांव, मोग करतले हांव, मनान लेखतले हांव, गौरव करतले हांव, भुरग्यांची जतन करतले हांव म्हूण जेजू मुखार तुमी एकामेका वाग्दान दितात. ते देखून ही आंगोण तुमी करता आसतना, देवा मुखार प्रमाण करता आसतना ती तुमी पाळूंक आसा. मस्त कठीण तडेबोटी कश्ट. म्हजी सूख आसना, म्हज्या पार्टनराचें सूख आसूं पुरो, पूण हांवें कितेंच करूंक ना. हांवें देवाक हांवें भास दिल्या, म्हज्या पार्टनराक भास दिला, तो या ती पाळिना जाल्यार म्हाका तें कर्तव्य आसा. हांवें मोरा पर्यंत ताका सांबाळूंक आसा. त्या देखून एक पवित्र बांद देवान घडलेलो, जेजून आशिर्वादीत केल्लो. आनी त्या देखून कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 7 वळ 10 आनी 11 आनी तूं सांव पावलो जेजूची उतरां हांगा आमकां उसारता. कितें ती बायलेन आपल्या घोवाक सोडचें न्हय. म्हजी उतरां न्ही, जेजूची. सोडलें जाल्यार तिणें लग्न जायनासतना रावचें बरें, नाजाल्यार घोवा लागीं राजी जाय. एखादो वेळा घोवाची सूख जाल्यार म्हजी सूख न्हय, हांवें वचून घोवा लागीं राजी जाय, सॉरी म्हणा जाय. कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हाका संबंद उरोवंक आसा. म्हजें देवाक हांवें केल्लें तें प्रमाण हांवें आंगोण हांवें उरोवंक आसा, म्हजें कुटुंब हांवें उरोवंक आसा. त्या देखून म्हजी सूख नाच जाल्यार हांवें वचून म्हज्या बायले लागीं सॉरी म्हणा जाय, राजी जाय. तशेंच घोवानी बायलेनी तिची सूख ना तरी घोवा लागीं वचून राजी जाय, सॉरी म्हणा जाय. म्हणून सांव पावलो जेजूची उतरां आमकां परत्यान उसारता. ते देखून रुपर्ट आनी लेस्लिटा एक नवें कुटुंब बांदून तुमी मुखार सरता. एक व्हड जबाबदारी तुमकां मुखार आसा. आनी ही जबाबदारी घेतना 3 विशय सांगूंक अपेक्षिता. एक जावन आसा तुमी दोगांनी तेगांव. चिंतू आसना कोण तेगांव म्हणून. आज पयल्या वस्मानांनी शुभवार्तेन तुमी आयकलें इमॅन्युएल, देव आमचे सांगत आसा. तें तुमी केदींच विसरूं नजो. ते देखून जेजू तुमचे सवय आसा. तुमी दोगांनी तेगांव. इमॅन्युएल, जेजू तुमचे सवय आसा. कितेंच म्हण आसता या कोणूच ना थंय उलोवंक, झगडें जाता. जेजू कापया, एक घडी बरें मागणें करा. त्या देखून पयलो उपादेश तुमी पाळूंक आसा. सगळ्या तुज्या काळजान मनान आनी आत्म्यान तुवें देवाचो जेजूचो मोग करूंक आसा. तें पयलें स्थान. तें केदींच तुवें तांचो सोड दोड करूंक ना. कितेंच पयलें. आनी दुसरो उपादेश कितें तें तुजो केल्ल्या बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर. आयज दुसऱ्या वाचपान आमी आयकता कितें तें तुजो कुडीचो कोणूच द्वेश करिना. आमचो कुडीचो आमी मस्त मोग करता न्हय. आमची कूड सोबीत. आमची कुडीक जाय जाल्लें काण आमी दिता. बरें न्हेसना आमी न्हेसता. आमी सोबीत दिसता, आमी मस्त मोग करता. आनी आज दुसऱ्या वचपान हांवें आयकलें तुज्या कुडीन तूं कितलो मोग करताय, तुकाच तूं कितलो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. तर रुपर्ट तुजो पेलो कोण? लेस्लिटा. लागशिलो पेलो या पेली लेस्लिटा तुजे लागशिलो पेलो जावन आसा रुपर्ट. तक्षण तुका दोळे उक्ते करतना दिसचो तो रुपर्ट. रुपर्ट तुका दिसता लेस्लिटा. त्या देखून तुवें पेल्याचो मोग कर म्हूण हांगा देवान दुसरो उपादेश दिता आसतना तुवें एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आनी केदळा तुमी एकामेकाचो मोग करतात तेदळा तो मोग मुखार वेता. आनी आखरेक
ओडोड कामां करिनाकात एकामेकाक ओडोड गडीत उडासात दवरिनाकात ल्हान ल्हान कामां एकामेका खातीर एक दीस तुमी करूंक आसा जावं पुरो थँक्यू जावं पुरो स्मायल जावं पुरो गुलोब जावं पुरो बर्थडे विशेस कितेंय एक दीस 2 या 3 घडिता म्हज्या मोगा खातीर हांव तुका करतलो या करतलें जावं पुरो एक मागणें कितें जावं दे तें तुवें करूंक आसा एक घर बांदिचें जाल्यार तक्षण उबें जायना तें ल्हान करणी ल्हान सिमेंट माती इल्ली घालून आमी तें उबें करूंक आसा तशें तुवें कुटाम बांदूंक आसा तें व्हड करूंक आसा वादळ आयलें वारें आयलें जगड्यान आयलें मोदें कांयच जायना कित्याक तुमचो मोग घट आसा बऱ्या बुन्यादीचेर तुमच्या ल्हान करणीचेर तें तुमी घट बांदून हाडलां वादळ सयत तें परतूंक साध्य जावचें ना त्या देखून उडास दवर एक दीस तुज्या मोगा खातीर 1 मणी या 2 मणी करणी हांव करतलो म्हूण निश्चय कर तुवें जशें सेलेस्पेटा 1 या 2 बरी करणी हांव म्हज्या मोगा खातीर मोग उरोवंक हांव करतलो हें करतली हेंच तुजें जिबेत बऱ्यान चवदीक हजार जिबेत जेजच्या मोगान आनी जेज बाळकाच्या आशिर्वाद तुमचेर आसूं म्हणून आमी मागता आमेन. हे पवित्र रितीन वांटो घेवंक आमकां तयार करया प्रत्येक रितीन रुपट आनी लेसलो बसत आमी प्रत्येक रितीन ह्या पवित्र वेळार मागया. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावून आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पाळून हे खेरीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वचेर हांव तुमकां विचारतां. रुपट आनी लेस्लिटा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां लाडवण करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाड धरात आनी देवा मुखार आनी पवित्र सभे वचेर तुमची कबलत उसारात. हांव रुपाट तुका लेस्लिटा म्हजी पोतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडीन तशें भलायकेन तांग तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लेस्लिटा तुका रुपाट म्हजो पाती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे वचेर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादां भरूंक जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कोना म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. लेस्लिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे.
रुपर्ट म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी. म्हज्या भाऊ भयणीनो, जेजू सांगला मागा तुमी घेतल्या सुद्दां तुमकां मेळटलें म्हणून. त्या देखून जेजूच्या उतरांचेर विश्वास दवरून आनी मागलें सकड बापातून आमी घेता. सभेच्या मान्यरांनी त्यागाचे, कलतेपणाचे, विधेयपणाचे आनी समर्पीत जिविता मुखांतर क्रिस्ते बर्जेक प्रेरण जायशे तुजे कुर्तुवेन बर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर बरी योजना मांडून हाडणं निस्वार्थीपणे कार्यगत करचे बरे म्हण तांकां दी म्हूण मागता. आमच्या पिरगजांतले सर कुटुंबां इमान्युएल जेजूक तांच्या कुटुंबांनी घेवंक साध्य जावचे बरे कलतेपणे भोगसाणे विधेयपण असले शेगूण फुलोवन दी म्हूण मागता. सर पिडेस्ताच्या प्रायवंताच्या कश्टान संपडलेच्या जिवितान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची कृपा बळ भलायकी भरोसो दी म्हूण मागता. सर युवा जनांनी आनी भुरग्यांनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची माऊली आनी सतां उक्त्या मनान बळकोवन ती तांच्या जिवितान वृता करून येवंकसच्या नतेल्या फेस्ताचो करो संतोष आनी जेजूची हाजरी अनुभव करून सकून दीत म्हूण मागता. या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी तुझ्या पुता जेजू सदांच वळखून स्वीकार करचे खातीर खरें घालतेपण विधेयपण सादेपण आनी पेल्याच्या उस्क्यान बर म्हूण मागता. श्रींच्या बापा तुज्या भुरग्यांची कालती मागणी आयक. मोगाळा बापा, आज आमी विशेष तरान पवित्र लग्नांत एक जाल्ल्या लसलिटा आनी रुपर्टा बसत मागता. तांचें लग्न जिवीत मोगाचें देवाक मानवचें आनी हेरांक देखीचें जावं दी म्हूण मागता. श्रींच्या बापा तुज्या भुरग्यांची कालती मागणी आयक. जें कितें आमी मागता तें सकळ आमकां दाराळ मापान फाव कर क्रिस्तूच्या सम्या वरवीं. आमीन. स्वीकार कर पवित्र दाडो बदलून दी मास्तान क्रिस्ताच्या. सर पद राधव मंथन से जाऊन मागात. सरेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पवित्रत्म्यान भाग्यवंत आमकां मरयेची कूस सुफळ केली. तुजे वेदेचेर आमी दवरल्यान तीन देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता. तशेंच लग्ना संस्कारान एक जाल्ल्यानंतर रुपर्ट आनी लसलिटा तांचें काजरी जिवीत आशिर्वादीत कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वे
सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पदेधरा आणि शासनाच्या देवा सोरकाळी निसर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां वर्त्या मोगान आमकां मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावसाची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तूं आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणणेची. देखून देवदूतां बराबर सर्गींच्या सरदळ बारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. जेजू क्रिस्त तुझ्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें दिता नसता ते पर्यंत तुका हे निर्मळ बेडूनी करच्याक एक काशापद जातून जमयता साय. देखून बाप्पा कालतेपणी आमी मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून हो संस्कार आमी समरमता. तो परत दिन जालो त्या राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जॉन जतस आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आमतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू तुझे बळा आमी समर्पता. तुझे पुन्हा जीवन कोण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू ताच्या अनंत बरीत पुनर्जन्मपणाचो आनी सरकार सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलीन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजे पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुता जेजूचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी.
तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करून आनी अशें देवाचे माये भो भगेवन अवंकार मरयेच्या भगेवन जुजे तिचो निश्कळपती तुज्या भगेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्त्यां सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्याच्या धायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या वयल्यान असो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बाबा, हे बले वरवीं आमकां तुजे इश्टगात मेळ्ळे, तिचे वरवीं सगळ्या संवसारांत शांती आनी तारण पावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सक्रा लिओ आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिडो पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पळय सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पळय सभेक बावरतान आनी प्रिती मोगान तेर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीकी आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसारान अंतरलेल्या समेस्तांक महिपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. बाप ताणें पवित्रात्मा ते एक जण एक कुटुंब जावन आसा. तशेंच आज त्या कुटुंबात जिवितांत वांटले जातात. आज रुपर्ट आनी लेस्लिटा देखून देव कसो एकवटांत आसा तशेंच ही हांच्या कुटुंबांत एकवटो माया मोगान जिवंक जाय जाल्यार कृपा बापा तान मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव बरें जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी मशीन सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कांय पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान निवार. लग्न बेसान भितर सरोन वेदीशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्त्यान पोसून सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून ताका रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शादी पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पोथी पदणीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार वेळ पावतस तोच सुभावार्थ्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर रोबर्ट आनी जेस्विता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूं सुद्दां जे मोदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणेक प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक तूं तांकां तयार कर. हे तुजे दुवेक जेस्लिटाक तुज्या शुभम देण्यानी बर. पत्नीचे आनी आवयचें आपलें कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगणांनी ती सोबूं आनी तुज्या पुता स्टुबर्ट ताचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळा बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात.
तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हणून तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या आपातकांचे न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचे दीश घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देनी कोटांत सांबाळ तुजी तैरा जोड चलिताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती दियात. शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. मुझे सोबिया गायता तुझी महिमा गोडा प्रिया रक्ता तुझ्या येण्या आणि मुझे सोबिया गायता तुझी महिमा दुर्गोळ वीरा येण्या तुझ्या सोबिया आय मुझो गाडो दिसता का तू म्हाका देवी दादा तुझो सोबिया आय मुझो गाडो दिसता का तू म्हाका देवी दादा तुझो तुझी सोबिया जीवित वेदिका हृद तुझे सोबिया कास गावागरा तुझी सोबिया जीवित वेदिका सोम्या तुवें केल्ल्या सरूकारा जिवीत आमचे समर्पिता सेवेन तें पवित्र सोम्या मागता अपुर्या संवसारांत आमकां शेगोडी मायमा फावो भयणी संगी कुटाम दिले अर्गा ए सोम्या सांगतां बिनवासतां ये सोम्या तुवें केल्ल्या सरूकारा जिवीत आमचे समर्पिता सेवेन तें पवित्र सोम्या मागता. पर आमच्या मोगाळ बाप्पा या तुझ्या जेवणांत वांटो घेवन तुझ्या सुखांत ससनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी भरोशान भरल्या. आमच्या सोडूनदाराच्या जल्माची परब जितली लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. नवें काजरी सोडें
रुपर्ट आणि लेस्लेटा हांच्या दोनी कुटुंबाच्या सर मोगाच्या तर्फेन हांव हांगा हजर आसल्या ह्या जगांक हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जावन ह्या प्रिगसो हे जग मनात एक बाब ग्रेगोरी आसा भोव मायपासी मोगाळ ते जावन आसा आनी फाटल्या 1 वर्सांत हांव तांकां जाणा मुस्तो संतोश भोगता आनी कुटुंबान मुख्य जावन रुपाटाच्या कुटुंबान सदांच आत्मीक डिरेक्टर ते जावन ते सेवा दिवन आसात आनी भुरग्याचे मोगाळ ह्या जग जावन आसा तुमकां रुपाटाच्या आनी लेस्लेटाच्या कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयचें हें भोव सोबीत कार्य प्रती जावन रेस्पेर केल्लो लेस्लेटाचो सैरो पद्राप कार्मेलीत बाब रायन पिंटो हांगासर आसात प्रस्तुत LLM क्रायस्ट कॉलेजीन बेंगलोर करन आसात तुमकां हें काळजांत हांव अर्गां पठयतां कुटुंबा तर्फेन तशेंच आज ह्या आल्तारीर हे मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयल्लो रुपाटाचो आजो म्हजो बापो जावन आसा मानदीक बाब एलायसिपेरो सकलेशपूर प्रिगजेंत ते विगार जावन आसात आनी विगारवारी चिकमंगळूर TSCचे तुमकां एक काळजांत हांव कुटुंबा तर्फेन हांव अर्गां पठयतां आनी हांगासर एरियाच्या की आसात कार्मेलीत ह्याच्या एनरी मोरस प्रस्तुत सद्भावन बेंगलोर हांगासर ते कम्युनिटीचे सुपिरियर जावन आसात तांचे सुमें मानदीक बाप रिचर्ड मॅनेजर्स ते ध्यान साधन बोगाडे हांगासर ते सुपिरियर जावन आसात आनी नव्या व्हंकले न्हवऱ्याक वेलकम केल्ले जावन आसा मानदीक बाब जीवन प्रस्तुत पादमुल्लस हॉस्पिटल हांगासर एसिस्टंट एडमिनिस्ट्रेटर जावन ते आपले वावर दितात आनी फादर अल्बर्ट वर्गीस प्रस्तुत स्टेट संत ते वावर करून आसात आत्मीक डिरेक्टर ते जावन आसात तुमकां सर्वांक लेस्लेटा आनी रुपाटाच्या कुटुंबा तर्फेन काळजांत हांव अर्गां पठयतां आनी जेजू बाळकाची विस्तार आशिर्वाद तुमच्या मिसावाचेर आमी सर्वां मागता देव बरें करूं तुमकां समेस्ता रुपत आनी लेस्लेटा तुमकां अभिनंदन आनी तुमच्या लग्नाचे उल्हास पटयता बोवा पुरबायाच्या रितीन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत तुमी भाग घेतले आनी खंडीत जावन तुमचे लग्नाचें जिवीत मोगाचें शांतीचें समाधानाचें आनी एकामेका बक्षणाच्या स्पिरितान भरलेलें जावन दी म्हूण तुमी खंडीत जावन मागलां आसतलें आनी हांगा आसले आमी हर एकल्यांनी तुमचे पसत मागलां आनी तुमचे पसत मिसाचें बलिदान भेटयलां लेस्लेटा तूं बाळूक जेजूक समर्पिल्ल्या वामद पदव पिरगजेंतले पयल्यांगाचेंच पूण परत मरळी मानेगे म्हणले बरी परत भगवंत खुर्साच्या पिरगजेक तूं आयलाय तुका हांव मोगान स्वागत म्हणटा आमच्या पिरगजेंत तुजीं तालेंतां उर्जीत करूंक तुका जायते भरपूर अवकाश आसात मेळिल्ले अवकाश नाका म्हूण नाका कित्याक म्हळ्यार तूं आज जावन आमचें पिरगजगार ना त्या देखून तुका मेळिल्ले हर एक अवकाश बऱ्या तरान उपयोग कर आनी बऱ्या तरान रुपाटा संगी ह्या पिरगजेंत एक आदर्श जिणी जियोंक तो भगवंत खुरीस तुका कुमोग करून दी म्हूण प्रत्येक जावन मागता मुखाच्या भाव भयणीनो बोवा पुरबाच्या रितीन तुमी सगळ्यांनी भक्तीपणान ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेतलो तुमकां अभिनंदन पाठयता आज आमी सगळीं बरी मुस्ताकी गल्लां आयल्या आनी बरी दिसता आनी आमचो काले म्हणटात आमचे भितर एक काळजाची एक बोगणां आसात एक संतोश आसा आनी तें साहस काजराच्या दिसा तें भोगचें साहस कित्याक म्हळ्यार काजर म्हळ्यार सगळ्यांक एक सांगाता हाडटा मोगाची मनशां सांगाता येतात एकामेकाक उलोवचें पडटा एकामेकाक आस्तांव करता आनी मागीर नाचता हॉलांत बरें सगळें गरजेचेंच नव्या जोड्यांचेर आशिर्वाद
आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं तुमची भुरगीं बळां जावन तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळोन तुमकां बुजोवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दी दुर्बळ्यांक आनी कंदी दुखींत सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सरकार तुमकां इनाम मेळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमचे समेस्त सरीसपर देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडणूक काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुखान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुखान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजड पांकोव्या पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळयशी गी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशी गी रित्या बोटाख्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशी गी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशी गी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता
आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सुर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारां की लजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सुर्या किरणां की थंडाय दिता